नाव जोखीम डिसोजा हे आमचे पाली तळे शेतकार असोसिएशन आसा पळय त्याचो हांव जनरल सेक्रेटरी म्हणून काम करता. आयज आमची शेतां जी रोयिल्ली आसात ती न्हिवपाक तयार जाल्या. सो आमी कोर्तालीम फार्मर्स क्लब जो आसा आमी तेंचे कडेन मागलें. तेणी आमकां ताबडतोब आपलें न्हिवपाचें मशीन धाडून दिलें आनी आयज आमी सगळे शेतकार सुमार आमी 135 शेतकार आहा हांगा. हे म्हजे शेतकार भाव सदांच हे आमचे कोर्तालीम फार्मर्स क्लबाचे सदांच उपकारी. ते आमकां सदांच कसलेय कामांक न्हिवपाचें मशीन जावं ट्रॅक्टर्स ते सगळे आमकां जाय तेन्ना ते आमकां दिता. सो आमी तेचे जायते उपकार आडयता आनी आदींच फुडें आमी तेंकां चड आनी चड हे म्हज्या सगळ्या शेतकार भावांच्या नांवान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. व्हडली खुशालकाय दिसता. हांव एज अ प्रेजिडेंट म्हजें नांव रकेजीन डिसोजा पाली शेतकार असोसिएशन प्रेजिडेंट आहा. सो म्हाका खुशालकाय दिसता की आज आमचे शेतकार खूब हांसोन ही पीक भितर गेलताय आपल्या शिकारान आनी हें सगळें करपाक आमकां कोर्तालीम फार्मर्स क्लबान ही मशिनरी हार्वेस्टींग मशीन वर्सां वर्स दिता आनी थोडी खबर जाल्ली की ह्या वर्सा मेळची न्हय मशिनां पूण हें लोकांचें बेश्टें सांगप नाटकायेन जेलसीस. सो आमकां हीं मशिनां वर्सां वर्स मेळटा आनी आतां ऑलरेडी दिलां आनी हीं मशिनां कोर्तालीम फार्मर्स कांसावली आरोसी कुयेली वेलसांव पाली ऑलरेडी धाडली आहाय आनी आमकां खात्री आहा हें केन्ना बंद जावचें ना. कित्याक हो एक क्लब कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसींत एक व्हडलो क्लब हो आनी तेजे फार्मर्सांकूय न्हू दुसऱ्या हेर पासून वस्तूंक न्हू तेजे बेनिफीट आमकां मेळटा. सो हाका लागून आमी उपकारी पयलीं सद्याक कोर्तालीम फार्मर्स क्लबा मेंबरांक तेज्या प्रेजिडेंटाक सगळें आमी ते आमकां फॅसिलिटी दिताय म्हणून हीं काम करपाक आमकां आदार मेळटा.